जेन्ना आमकां ह्या वेंडर जे आसा जेन्ना बसता म्हणून रस्त्या सायडीन जेन्ना कंप्लेन आयली तेन्ना आमी एक जॉयंट मिटींग घेतली. ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर, ट्रॅफिक पोलीस इन्स्पेक्टर पोंडा पोलीस स्टेशन, एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आमचे PWD, मागीर एसिस्टंट RTO, मागीर हेल्थ ऑफिसर आनी आमचे सगळे पंचायत मेंबर. आनी हेजेर आमी डिस्कशन केलें की अशा पद्दतीचे जर ते हे जर वेंडर जे आसा ते रस्त्या कुशी किंवा रस्त्या सायडीक जर बसले जाल्यार एक म्हणजे एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा आनी तेका लागून कोणाचो ना कोणाचो बळी जावंक वचूंक शकता. शिवाय ट्राफिकाक अडचण जाता, त्या सायडीन लोकांक येतल्या वयतल्याक अडचण जाता. ह्या संबंधी डिसिजन आमी घेतलें की रस्त्यार कोणाक बसोवंक दिवप ना, सायडीक बसोवंक दिवप ना. जे नुस्तेकार जे बसता रस्ते सायडीक तांकां काडून मार्केटान घालप म्हणून, जे वेंडर जे बाकीचे जे आसा तांकां आमी भितर घालप म्हणून. आनी त्या खातीर आमी सायड इन्स्पेक्शन केलें आनी सायड इन्स्पेक्शनान अशें ठरलें की तुमकां जे सायडीक पार्किंग जाय ते सायडीक तुमी पार्किंग करा आनी रस्त्याची एक सायड जी आसा ती नोन पार्किंग करात आनी रस्त्याची एक सायड आहा ती ओपन दवरात म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आमी पंचायतीन डिसिजन घेतलें आनी त्या प्रमाणे आमी बोर्ड लायले. पूण कालांतरांनी कितें जालें, कालांतरांनी हेरे म्हज्या मागल्या तेंच जालें, परते बी ते बसपाक लागले. RTO कडेन ह्या संबंधी आमी तेन्ना डिस्कशन केल्लें. ते कितें म्हणटा की ह्यो गाडयांनी जे नुस्तें हाडटा ते गाडयांनी नुस्तें हाडपाक तांकां अलावड ना आनी हें जर कळ्ळें, हें जर आमकां जर मेळ्ळें आनी तुमच्या कंप्लेनी प्रमाणे जर हें जालें जाल्यार तांकां 25,000 रुपया पण फायन आसा. पूण हेची सुद्दां आमी तांकां जाणीवकाय करून दिली पूण ते लोक आयकपाच्या मनस्थितीन ना. शिवाय दुसरी गोश्ट आतां भाज्येकार जे आसा हे मार्केटाचे उठून आतां मेन रोडाकूय येयल्ले आसा, ते सायडीक ते स्कुटरी पार्क करता, थंयसून ते भाजी बी घेता आनी रस्त्या कडेन म्हणटा ते कंजस्टन जाता आनी जेणे करून थंय ट्राफिकाक अडचण जाता. आनी भंय म्हणजे की येदा कदाची समज जर कितें जर इन्सिडंट जर घडलो जाल्यार सगळो मागीर हो जो बोल जो आसा हो सगळो पंचायतीचेर आसा. हांव मागतां आमचे जे इन्स्पेक्टर जे ट्राफिक इन्स्पेक्टर किंवा RTO इन्स्पेक्टर, आतां RTO इन्स्पेक्टर कितें म्हणटा ते जे नुस्तें जे हाडटा हे त्या गाडयांनी हाडटा, रस्त्या सायडीक गाडयो उब्यो करता, पार्क करता आनी तितूनसून ते नुस्तें डायरेक्टली सेल करता. आनी हे दुसरे जे आसा पळय ते ट्राफिकाक इतल्याक लागून की त्या रस्त्या सायडीक तो उब्यो करता गाडयो आनी थंय हें करता आपले जे नुस्तें आनी हें विकता, बाकीचे जे हें आसा ते विकता आनी तेका लागून थंय रस्त्याचे म्हणजे ट्राफिकाक येवपाक प्रॉब्लेम जाता. हेका लागून हांव ट्राफिका कडेन मागता की रस्त्या सायडीक तांकां बसपाक किंवा रस्त्याचेर तांकां उबे रावपाक अलावड करचें न्ही म्हणून. आतां मार्केटाक वयता आसतना आमी दोशी सायडीन बोर्ड लायल्ले आसा. एके सायडीन लायल्ले आसा की स्कुटरी थंय मार्केटाच्या PDA मार्केटाच्या फुडल्या वाटेन पार्क करच्यो म्हणून स्कुटरी 2 व्हिलराक बोर्ड लायल्लो आसा. फुडें गेल्या नंतर थंय व्हेहिकल आहा ते पार्क करपाक म्हणून ते थंय हें लायल्लो आसा, बोर्ड लायल्लो आसा आनी एक सायड जी आसा ती नो पार्किंग लायल्ली आसा. आनी जेणे करून कोणीच समज जर येयलो गेलो जायत जाल्यार थंय अडचण जावची न्ही हो मुख्य उद्देश जावन आसा. आनी तेका लागून हांव तांकां हेंच्या कडेन ट्राफिका कडेन आनी गव्हर्मेंट ऑफिसरा कडेन मागता की तेंच्यांनी हितून लक्ष घालचें आनी ताबडतोब तेंचेर कारवाई करची. आतां तुमी म्हणटाले कितें पंचायत आसतना तुमी कितें करता. आतां पंचायतीक आमकां तांकां समज जर एखाद्या कोणाक व्हेहिकलान समज जर नुस्तें विकलें जाल्यार आमकां तेका हें ना, आमी तेंच्यात फायन मारपाक आमकां ती पावर ना. तेका लागून आमी सुद्दां खंय ना खंय तरी अडचणां पंचायतीचे जे पळय हें आसा रुल्स एंड रेग्युलेशन जे कितें आसा हें आमच्या पुरतें तरी म्हणजे पंचायती पुरतें लिमिटेड आसता. बाकीचे ऑफिसर जे आसता ट्रान्सपोर्ट म्हण किंवा रस्त्याचेर समज जर कंजेस्टेड जावन समज जर कोण व्हेहिकल पार्क करता हे ती डिपार्टमेंटां आसा तेंच्यांनी हें काम पळोवप आनी ते स्मुथली ट्रान्सपोर्ट जो पळय हें आसा तो वचपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न करचो. या संदर्भात तुम्ही कॉरेस्पॉन्डन्स वेंडर बसता
भाजी बी घेवन बसता तांकां कितें सपो बी चार्ज करतात तुमी? कांयच ना, आमी पयसो घेना. आज तिस्कार जे मार्केटान जो कोण बसता किंवा रस्त्या सायडीकूय जर कोण बसता तेंच्या कडल्यान आमी पयसोय घेना, कित्याक आमी तांकां कोणाकूच अलाउड करूंक ना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे एज पर द हायकोर्ट डायरेक्शन हे जे पळय आसा पळय जी आमची शॉपां जी आसा हे शॉपवाले तेंच्या फुडल्या वाटेन म्हणजे ते हेजेर वरांड्याचेर हे वेंडराकूय बसयता, जेणे करून जे गिरायक लोकांक जे आसा त्या लोकांक येवपाक वचपाक प्रॉब्लेम जाता. आनी एज पर द हायकोर्ट डायरेक्शन वरांड्याचेर कोणाकूच म्हणटा ते अलाउड करप आसना. अशा वेळार एकदां हीच गोश्ट जेन्ना एसपीडीए मार्केटाक तेन्ना आमच्या हेका कळ्ळें, तांकां आमी कंप्लेन केल्ली आनी ती कंप्लेन केल्या नंतर मागीर ताबडतोब तेंचे ऑफिसर येवन तेंच्यांनी ते सगळे जे पळय हेजेर ते वरांड्याचेर जे कोणी जे सामान पळय हे केल्लें, सामान दवरून ते विकताले तांकां ताबडतोब भितर काडून उडयलें. आज संबंधीत अधिकारी जे पळय आसात तांकां तुमी केन्ना कळयलां? आमी गेल्या वर्सा 2028/11/2023 ह्या दिसा आमी पंचायतीक मिटींग आपयली आनी हे मिटिंगेन आमी डिस्कस केलें आनी तांकां आमी सांगलें की हे आमचे प्रॉब्लेम आसा आनी अशें जर हे जर अशें कंटिन्यू जर उरलें जाल्यार एक खंय तरी एक्सिडंट बी जावपाची शक्यता आसा आनी ट्राफिकाक हो प्रॉब्लेम जावंक शकता आनी जाता सद्या जाता आनी फुडें जावपाक शकता. ताका लागून हेंचेर म्हणटा ते एक्शन तुमी रस्त्या सायडीक कोणाकूच अलाउड करूं नाका. हें आमी आमच्या भितर डिस्कशनूय जालें आनी हें आमी तांकां सांगलेलें बी. ते पंचायती तर्फे इमिजिएट एक्शन कितें जालें? आतां पंचायती तर्फे आमकां जे पद्दतीन आमी ठरयल्लें की बोर्ड लायात म्हणून नो पार्किंग आनी पार्किंग हे बोर्ड लायले आमी आनी त्या दीस थोडे दीस मातशें ते चल्ले, पूण आतां परतें तेंच जालां. आतां एक गोश्ट म्हणजे तांकां जर आमी फायन जर मारतले, कोणाकूय जर आमी कोणाचेर जर एक्शन घेतलो जाल्यार आमी त्या हितून आमकां पंचायत ज्युडिशरान ते आसा काय कितें, पंचायती कायद्या हितून ते करपाक मेळटा काय कितें हो मुद्दो जावन आसा. आनी ताका लागून आमकां बी थोडे आमचे बी पावर्स आसता ते आमचे बी लिमिटेड आसा. फॉर एग्जाम्पल आतां फाल्यां ताका तो गाडी येयना नुस्तें हाडून विकता. आतां नुस्तें हाडून जर विकलें जाल्यार तो सांगल्यार जर आयकना जाल्यार ताका आमच्यान फायन मारपाची पावर आमकां जाय. आतां फॉर एग्जाम्पल खंयसरूय समज जर इलिगल कन्स्ट्रक्शन समज जर जाता आनी ते समज जर कन्स्ट्रक्शन जेका केल्या ताका नोटीस जर सर्व जाली आनी नोटीस सर्व केल्या नंतरूय सुद्दां जर तो हे करता जर कंटिन्यू जर करता जाल्यार पंचायती फुल्ली पावर आसा पुलिशेक इन्फॉर्म करून ताबडतोब हाडून ते बंद करून किंवा तेणी जर तशें जर इलिगल कन्स्ट्रक्शन जर तशें फुडें जर चालू दवरलें जाल्यार पंचायती फूल पावर आहा ते इलिगल कन्स्ट्रक्शन डॉबलिश करपाचें. म्हणजे पंचायत कॅन पनिश हो मुद्दो जाता. पूण हांगा मातशें ते हे थोडे वेगळें जाता आनी ताका लागून पंचायतीक थंय मातशें थोडे हात मातसो आखाडो घेवचो पडटा जेणे करून फाल्यां सकाळीं तें अशें जावंक जायना की तो कोणी तरी विचारलें तुका खंयचो रायट हो जर विचारलो जाल्यार पंचायती कडेन म्हणजे उत्तर दिवपाक जाय. नाही, पण पंचायती सेक्रेटरीच्या दृश्टिकोनांतल्यान पंचायतीक सेक्रेटरीक थोड्योश्यो कायदे खबर आसपाक जाय न्ही आनी ताजे सल्लो तुमी घेना न्ही. आतां गोश्ट कशी आसा पळय सेक्रेटरीक आतां थोडे पावर आतां फॉर एग्जाम्पल गार्बेजाच्या हितून सेक्रेटरी फूल पावर आसा, तेच्या कडेन बुकूच आसा, तेच्यान ताबडतोब जो कोण उडयता ताका गार्बेज समज जर रस्त्यार जर ओपन हेजेर उडयलो जाल्यार ताका फुल्ली पावर आसा ताका ती चलन दिवपाची. आतां एखादी गाडीन जर हाडून तो नुस्तें विकता जाल्यार ते पळोवपाची ते आरटीओचें काम आसा अशें दिसता म्हाका. ते आरटीओन ते समज जर आमी आरटीओक त्या संबंदी आमी डिस्कशन बी केल्लें की जर अशी जर गाडी जर कोणूय जर हाडून जर नुस्तें जर विकता आनी ती जर कंप्लेन जर आमच्या कडेन पावली जाल्यार तेंच्यांनी ती ताबडतोब तांकां हे करून ते जाग्यार वचून तेंच्यांनी स्पॉट व्हेरिफिकेशन करून ताबडतोब तांकां फायन मारपाक मेळटा अप टू 25,000. ह्या संदर्भात तुमी आरटीओ कळोवंक जाय न्ही, इमिजिएट एक्शन घेया म्हणून तें केलां तुमी? आमी ऑलरेडी पुलिशेक बी सांगलेलें आसा आनी ऑलरेडी आतां सांगपाचें म्हणजे आमी हेचे तोंडारूय सांगलेलें तांकां ओरली बी सांगलेलें कितें म्हणून की ही गोश्ट घडटा त्या वाटेन ते येता बी ट्राफिकूय बी येता पूण चालूच आहा. ते वेंडर पळय आसता न्ही सकाळचे बसता मार्केटान ते हय भाजीवाले
आनी सांजचे येता आनी ते रस्त्या सायडीक आसता. समजा मेजर जर कितें जालें एक्सिडेंट ब्लेम कोणाक करप? नाही, शेवटी तुम्ही सुद्धा आमकां ब्लेम करतले पंचायती. कायदो कितें आसा तो कोणूच पळोवचो ना. आता फाल्यां सकाळी रस्त्यार जर ते भाजी जर विकपाक गेले जाल्यार लोक कितें म्हणटले की ते पंचायतीन पळोवपाचें म्हणून. पूण रस्त्यार जर बसता, रस्त्यार सायडीक जर बसता जाल्यार ट्राफिकान पळोवपाक जाय. तेंच्यांनी तांकां पावर आसा, तांकां ती तेजें सामान जप्त करपाची. सरपंच तशें म्हणलें पळय, काही आमी समजून करपा जाय, अंडरस्टँडींग करून. आतां हेतू प्रमाणे हांवें ऑलरेडी स्पॉट सांगलेलें आसा, सोपो हांगा पंचायत घेना, कांय विशय आसा ते आमी उलयताना आमी डिसिजन घेतलें. पूण पावर आसा इन्फेक्शन, पूण ताका नोटीस काडपाक जाय आनी ते बाउंड्री पळोवपा तेजी बाबा तेजी प्रॉपर्टी तेजी आसा या ना, या ती गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी या कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी, हे 3 कंडिशनां ते पयलीं व्हेरीफाय करूनच करची पडटलें. बट यू गॉट पॉवर. म्हणटा पळय XYZ बसल्या, ती प्रॉपर्टी कोणाची, बाबा ती पब्लीक प्रॉपर्टी या ती प्रायवेट प्रॉपर्टी या ती PWD प्रॉपर्टी, एक्सेस टू मेन रोड, आतां तें करून तूं शकता. हांगा रावन आम्हाला सरपंच सांगूं शकना आतां तुमी खंयचे मुद्द्याचेर उलयता ते. Exactly. रिलेटी करूनच आमकां कळटलें. एक्झॅक्टली. हाजे पयलीं थंय लोक बसताले, तेन्नाय काडलेले तांकां सगळें पण त्या दृश्टिकोन आतां ह्या आमची फुडण्याची त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमची सर्वे हें जावंक जाय न्ही, सर्वे जावंक जाय न्ही, आनी अकॉर्डिंगली सर्वे जावन तुमी निर्णय घेवं जाय. न्ही, पयली म्हणजे कितें आहा, आमी तांकां अलावड करूंकूच ना. हय पळय तरी म्हणटा. हे जे आसा पळय आमी जे म्हणटा उसगांव पंचायतीन हो अजुनूय सोफो म्हणटा तो कोणाचो घेना. आनी दुसरी गवण सद्या तरी गार्बेज कलेक्शनाचे बी आमी पयशे घेना. सद्या पंचायत आहा ते ओन आपल्या खर्चान हें सगळें करता. आतां ह्यो गोश्टी ज्यो आसा पळय हे कंप्लिटली इलिगल. एक्झॅक्टली. इलिगल. आतां इलिगल जेन्ना ह्यो जेन्ना पळय ते बसता ते करपाकूच जाता. आतां करपाक कितें जाता, तेज्यान खरें जर म्हणशी जाल्यार पंचायतीन जेन्ना बिझनेस जेन्ना करतलो, आपलो वेव्हार जेन्ना करतलो, तेन्ना पयल्यान पयली म्हणजे तेणी पंचायती कडल्यान NOC घेवपाक जाय, म्हणजे लायसन घेवपाक जाय. आतां ते घेतल्या नंतर ते जर तो घेतलो जाल्यार ताका बाकीची फॉर्मेलिटी तयार जाली. एक म्हणजे तो प्रिमायसीस कोणाची, जागा कोणाची, हें सगळें येयलें. आनी अशा परिस्थितीन ते जाता म्हणसर खूब गोश्टी जाता. पूण गोश्ट अशी जाता की करप कोणाचेर एक्शन कोणाचेर घेवप हो मुद्दो जाता. आतां मार्केटान जर बाजारान जर पळयलें जाल्यार प्रत्येकाच्या फुडल्यान कोण ना कोण बसलेलो आसता. पूण हें खरें म्हणचे दुकानदाराकूय कळपाक जाय. फाल्यां सकाळी जर आमी जर इतली जर स्ट्रीक एक्शन घेतली, समज जर घेतली जाल्यार फाल्यां तुमीच आमचे फाल्यां कॉमेंट्स मारतले, फाल्यां तुमीच आमचेर उलयतले की ती म्हणटले ते फुलां विकता, कोण तरी म्हणटले आनी कितें थंय बसून भाजी विकता, ते आपले म्हणटले पोट भरता, हें तांकां नसाय जालें. ताका लागून दुसरी वाटेन मार लागता. पूण दुसरी गोश्ट म्हणजे की आमी सुद्दां मातशें थोडे फाटीं रावले. कित्याक लागून की आतां थोड्या दिसांनी तें मार्केट जें आसा हें मार्केट बांदपाच्या हितून आसा, तेजें एस्टिमेशन चालू आसा आनी फावंडेशन घातल्या नंतर तेजें काम चालू जातलें. थोड्या दिसांनी फावंडेशन घालपाचें आहा. आतां तें जर तेज्या पयलीं समज जर आमी हेंकाय जर समज जर भितर घातलें जाल्यार ते परते मार्केटाचें जेन्ना हें जातलें तेन्ना ते मार्केटा भायर परते लोक येतले. तेन्ना मागीर प्रश्न कितें हो बी मुद्दो भितर विचारान घेण्या सारको आसा. आनी ताका लागून सगळेच मातशे म्हणटा ते भशेन पासियन्स हे सगळ्यांक काडचें पडटा. पूण एक गोश्ट म्हणजे हांव तुमच्या मतान सहमत जाता. कितें म्हणून की रस्त्या सायडीक हें न्हूच. जरी सुद्दां जर मार्केटान फाल्यां मार्केट जर स्टार्ट केलें बांदपाक आनी तांकां लुगार जरी सुद्दां तर ना जालो जायत जाल्यार रस्त्या सायडीक रस्त्याच्या कुशीक हें नुस्तें विकप ना आनी तें भाजी विकप ना, हें तुमच्या मतान आमी सहमत जाता. आनी त्या खातीर तेंचेर एक्शनूय जावपाक जाय.